आमी स्पीड गव्हर्नरा वयले हॅरेसमेंट आमकां जो ट्राफीक डिपार्टमेंटान जाता ताका लागून येयले आमी. तो स्पीड गव्हर्नर येना जाल्यार आयज आमी गाडी फिटनस मेळना आनी थोडी गाडयां स्पीड गव्हर्नर आहाय पूण ते आमकां आनी न्यू बसोवपाक जाय आनी थोडे सेगमेंट आहाय गाडयांचे तांकां स्पीड गव्हर्नर बसोवंकूच मेळना. ताका आमी आदी ताका सर्टिफिकेट दिलें एक गाडया तितून स्पीड गव्हर्नर बसोवपाक प्रोविजन ना, सो ताका लागून आमी तेजे बरयलें. आनी सेकेंड इशू आसलो तो north to south from Mopa till Canacona there is not a single toilet on the highway. आनी वाटेक मूं तुमी थांबोत जाल्यार तांकां तालोन पडटा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटाक पयलीं तुमी फॅसिलिटी रेडी करया आनी मागीर तालोन दिया. आज विजयान कितें सांगलां तुमकां? ताणें आमकां एक बरें एश्युरन्स दिला आपूण सीएमाक उलयत म्हूण आनी तेजें एक सोल्युशन काड. टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून आहा पळय, एक गोंयच्या टुरिजमाचो एक व्हडलो सेक्टर आनी सगळे स्थानीक गोंयकार ते. आतां गोंयकारांक हॅरेसमेंट जाता because of speed governor. Speed governor म्हळ्यार कितें, सरकाराचो कन्सर्न आसपाक जाय सेफ्टी ऑन रोड्स, की टॅक्सीवालो एक्सिडेंट करता काय प्रायवेट व्हेकल एक्सिडेंट करता, कायदो सेम आसपाक जाय. हो कायदो सेम केन्ना जावंक शकता? When artificial intelligence induced cameras are put on the roads. आज पणजे भितर जेन्ना तूं सरता मेडशे जंक्शनाचेर, थंय artificial camera intelligence induced signal आहा. थंय जर तूं फास्ट गेलो तुका ताळो पडटा. थंय बशिल्लो काय ना ब्रायब दिवपाक मेळना पुलिसेक, फोटो येता तुका ताळो लागता. तो टॅक्सीवाल्याकूय लागू जाता, तो प्रायवेट इंडिव्हिज्युअल म्हाकाय लागू जाता. सो सरकाराक हांवें मुखेलमंत्र्या कडेन आतां फोन करून उलयलो, ताका हांवें म्हणलें की तुजो जर कन्सर्न सेफ्टी आहा, पयर आतां एक रेंट कॅबान मारली आनी मनीस वयल्यान सकयल पडून मेलो, गोंयकार एक इनोसंट गोंयकार मेलो. सो तुजो जर कन्सर्न सेफ्टी आसा जाल्यार सगळ्या कडेन तूं हें घाल. आनी ते पसून पीपीपीचेर केल्ले आहा, ते सरकाराचे पयशे वचना हातूंत. हांगा तुमी गोंयकाराचे पयशे बोल्सांतल्यान काडटात, एक मशीन घेवपाक लायता जें मशीन एप्लिकेबलूच जायना. आनी ताणें जर तें बसयलें जाल्यार तें मशीन 20 स्पिडाचेर चलता, 20 स्पिडाचेर चलता जाल्यार तो मनीस गिरायक येवचोच ना भितर. सो बेसिकली तूं गोंयकाराक धंद्यांतलो भायर काडूंक सोदता, हें एक जाता. दुसरें आहा की मुखेलमंत्री म्हणटा हें पब्लीक युटिलिटी व्हेकलाकूच म्हणून, पब्लीक युटिलिटी व्हेकलूच एक्सिडंट करता, प्रायवेट लोक एक्सिडंट करना, रातचे कॉप मारून चलयता ते प्रायवेट ना. सो सगळ्यांक कायदो एक आसचो. सरकारान तांकां तांची बोल्सां कापचे पयलीं सरकारान आनी हे सिग्नल घालचे. फॉर एक्झाम्पल हांव म्हज्या मतदारसंघात सगळ्या कडेन घाल म्हणटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचे सिग्नल घालचे. प्रायवेट सेक्टर तातूंत भितर इनवॉल्ड आहा, गव्हर्मेंट आनी एक प्रायवेट कंपनी टायप आहा. प्रायवेट कंपनी आपल्या पयशान घालतात, सरकाराचे पयशे काय वचना. सरकाराक तालाव कलेक्शन मेळटा through an escrow account. So this brings technology to road safety. So हें हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगलां. आनी आतां जर स्पीड गव्हर्नर तांचे बसोवंक ना जाल्यार तांचे पासीक तो डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट करना. सो तो डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टाक आतां हें दिता म्हणटा, तो इन्स्ट्रक्शन दिता की ते ओपन अप कर म्हणून. आनी फुडल्या आठवड्याक केन्ना तरी तांकां घेवन डिटेल्ड एक मिटींग घेवन हो इश्यू रिजॉल्व करपाक हांव ट्राय करतलो. पण सिग्नल घातल्यार एक्सिडेंट कंट्रोल जातली, स्पीड लिमीट कंट्रोल जातली न्ही. एक्सिडेंट जातले वो जावपा ना तें म्हाका खबर ना. तो हांव पार्क हें जावचो पडलो, एस्ट्रोलॉजर जावचो पडलो. एक हांव जाणा की because of the तालाव जो तुका पडटा, डिटरंट पनिशमेंट जो तुका आसा which is a fine, ताजे खातीर तूं स्लो चलयतलोच. फॉर एक्झाम्पल म्हाका आतां दोनदां तालाव पडला, म्हाका दोनदां तालाव पडला ऑन the bridge. म्हजी गाडयेकूय वयर तें कितें स्टिकर आहा आमदार म्हणून, पूण आमदार स्टिकर आसतना दोनदां तालाव पडला, 2-2 हजार. सो हांवें झक मारीत हांव थंय पावतकच 60 स्पिडीचेर वता. जीएमसीच्यान दोनापावल फ्लॅट आहा रस्त्यार वतना 60च्या अंडर रावताच हांव, कित्याक वयर गेल्यार तुका तालाव पडटा. सो तूं झक मारीत कायदो फॉलो करता. This what is the international standard. If Goa is a international destination, international standard should be brought. Don't make people buy it. आनी बेस्ट जालें आतां रेंट कॅबान एक्सिडेंट जालो, स्पीड गव्हर्नर म्हळ्यार आनी एकलो कोणाचो धंदो. स्पीड गव्हर्नरान एक्सिडेंट कमी जायना हें आमी आतां पळयिल्लें आहा. स्पीड गव्हर्नरान फक्त टॅक्सीवाल्यांक हॅरेसमेंट चालू आहा. आनी ताणें जें म्हणल्यार की मूलभूत सुविधा, टॉयलेट तुमी प्रोवायड करना. टुरिजम कसलें करता? टुरिजम मिनिस्टर येद्यो व्हडल्यो खबऱ्यो उलयता, कितें करता? वयर वचून सगळें जगभर भोंवता, टॉयलेट पयलीं करा म्हणटा तुमी. This is basic infrastructure. This is there in Sri Lanka, it is not there in Goa. Brand Goa, तुमी millions of tourist keep coming here. तुमी सगळ्यांक चिटून खायत आहात, पूण मूलभूत सुविधा तूं दिना. सो सरकार is not doing its job. आनी he's got a valid point. गिरायक जर उठपाक रावता तूं ताका तालांव मारता, ताणें कितें करपाचें? ताका युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन जातलें फाल्यां. So who is responsible for that? ते मागीर म्हणटले की गोंयचे टॅक्सीवाले are not hospitable. So this is not like this. I feel that the government has somehow decided to finish the taxi lobby, the taxi industry, and remove it out of the hand of the Goans. आनी कोण तरी भायले हाडून हांगा घालूंक सोदतले. हें ओगीच आमी करूंक दिवचे ना. तुमी तातूंत टॅक्नोलॉजिकल इंटरवेन्शन हाडात. One technological intervention is a signal. हो सिग्नल तुमी वयर घाला, सरकारान घालचो, ते फॉलो करतले. ते फॉलो करना तांकांय जावंक पडटलें आनी they are agreeable to it. Speed governor कित्याक जाय? कोणाक तरी हप्तो मेळटलो म्हणून जाय? नाजाल्यार आनी कांयच रिजन कांय दिसना why speed governor are been made applicable. सगळ्या कडेन घाला हे सिग्नल, फास्ट घाला. In any case it's a private body is doing it on behalf of the government. गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना, ते घालतले, ते घालतले. चुकता तो म्हणून ताणाव पडटलो. आपशींच मनशांक संवय लागतली स्लो चलोवपाची.